मोगाच्यानो सुटका आणि आशीर्वाद या कार्यक्रमात तुमकां समेस्तांक स्वागत करता. मोगाच्यानो हे कार्यक्रम तुम्ही समाज तेंपातान पळयत येता आसात. देवाचे उतार समी तुमचे लागीं उलयता आनी समयान तुमकां सुटका दिल्या. ह्या कार्यक्रमांतूय आशीर्वाद दिला मत आनी समेस्त ह्या पवित्र पुस्तकाची सतत आमकां देवान कळीत केल्यात. आजी समी तुमचे कडेन उलोवंक आशेता. समयान उलोवचें देवाच्या उतरा तोरी आमी ह्या घडयेर मागणें करया. मोगळा बापा तुका आमी काळजांतून अर्गां दिता. मोगळा बापा तुजी भुरगीं हें कार्यक्रम पळयत येता आसात. समया हें कार्यक्रम पळयतना समया तूं तांचे लागीं उलय म्हूण तुजे लागीं प्रार्थना मागता. समया जेजू तुजो उजवाड आमच्या समेस्त भितर येवन म्हूण तुजे लागीं प्रार्थना मागता. समया सत्याचे तांकां कळीत कर म्हूण तुजे लागीं प्रार्थना मागता. समया ह्या कार्यक्रम धरी ही समेस्त आशिर्वाद जोडून घेवन मागता. आमेन. आज आमी रोमागाराचे पत्र 5 अध्याय तातूंत 12वी ओळ जावन आमी पळया. तर एक मनशा वरवीं संवसाराक पाताक भितर सरलें आनी ह्या पातका बराबर मोरणांनी आपली मोर्न आयलें. अशें सर मनशांनी पाताक आदारलें जाल्ल्यान मोर्न सगळ्या मनशाकुळाचेर विस्तारलें. नियमशास्त्रांतले वरवीं कायदे विरुद्ध पाताक जाल्ले म्हणून अपराध लेखून जायनातलें. आदाम बरी देवाची सृश्टी म्हणून म्हणून पाताक आदारलें नतल्यार जैत मोर्नान आपले अधिकार चलयलो. मोगाच्यानो ह्या उतरा तरी आमी समजून काणी घेता. एक मनशा वरवीं संवसारार मोर्न आयलें म्हूण सांगता. कोले मोर्न आयलें? आत्म्याचें मोर्न आयलें. एक मनशाच्या आयुधपणा वरवीं आदामाच्या आयुधपणा वरवीं संवसारार मोर्न आयलें. पीड आयली, मागीर रक्तपात जालें, समस्या आयले, बेजार आयली, नाना तराचे संवसारार मनशा कुळाक कश्ट आयले. एका मनशांतून हो सगळो संवसार वाडलो आनी सोडलो. संवसारार आमी पळयता जायतलो लोक बरोन गेलो. हर एक लोक पातकांत जियेता, पातकांत आसा. कित्याक आदामान केल्लें पाताक. आदामान केल्लें पातका वरवीं संवसारार आज आमी पळयता खंय गेल्यार पिडा, समस्या, बेजाराय, सोसायटनेस, नाना तरांचे समस्या, गलिबिली, झगडें, वायट आलोचन, खोटी आलोचन, मोसोर ह्या संवसारार बरोवन गेला. हें सगळें येवचें खंय जावन? जंवसारा जावन येवचें. केदां आदामान पाताक केलें गे देवाचें प्रेजन्स, देवाचो आत्मा ताका सण गेलो. ताचे उपरांत तसो देव जालो. जंवसार तसो देव जालो. सैतान तसो देव जालो. सैताना कडेन कितें आसा? सैताना कडेन पिडा आसा, मोर्न आसा, समस्या, बेजाराय जायतलीं आसा. आमी पळयता आदामान पाताक केल्ले वरवीं ताचे पूत एका पुतान दुसऱ्या पुताक मर्डर केलें. तेचे संवसारार वाडटे सोडटे गेले. संवसार सगळो काळोखांत भरलो. जाल्यार देवाचे उतार म्हणटा एका मनशा वरवीं संवसारार मोरण आयल्यार, काळोख भरल्यार, पाताक आयल्यार एका मनशा वरवीं अनेक मनशा वरवीं संवसारार कितें जालें? संवसार त्या मनशा तरी बचाव जालो.
देवाचे उतार म्हणटा सोम्या दोरी संसार बचाव जालो हांगा देवाचे उतार म्हणटा पाताक आदारले नतल्यारी सयत मरणान आपलो अधिकार सोडलो पूण हो आदाव उपरांत येवचो आसलो एक उपकार म्हणयत आदावच्या उपरांत एकलो येवचो आसलो तो जावन आसा स्वामी जेजू क्रिस्त जावन आसा स्वामी जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो बापान असोय संवसाराचो मोग केलो आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक ताणें धाडलो कोणेय नाश जावं नजो कोणेय काळोखांत आसो नजो मोगाचें न्हू काळोख म्हळ्यार काळें काळोख म्हळ्यार संवसार पिडा समस्ये डिप्रेशन आनी मरण दूख खोटेपण ही काळोखाची कामां उजवाड म्हळ्यार काळें उजवाड म्हळ्यार सोमी जावन आसा जेजू क्रिस्त जावन आसा उजवाड म्हळ्यार त्या बसून सोमी ह्या संवसाराक येवन ह्या संवसाराक येतेत ताणें उजवाडाची कामां केलीं काळोखाक धांवडयलें काळोख फोडलो ताचे देवाचें उतार म्हणटा सोम्यान जायतलीं आजापां केलीं जंवसाराक धांवडयलें पिडेस्तांक गूण गेलें नाना तरेचो लोक ताचे लागीं आयिल्लो ताणें गूण करून धाडलें कित्याक म्हळ्यार तो उजवाड जावन आसलो उजवाडाच्या मुखार काळोखाक रावंक जायना ही पुरा काळोखाची कामां त्या पासून सोमी म्हणटा हांव उजवाड जावन आसा जेजू म्हणटा हांव उजवाड जावन आसा त्या पासून सोम्यान ह्या संवसाराक येवन उजवाडाची कामां केलीं गूण केलें लोकांक लोक पुरो काळोखांत आहलो पिडेंत समस्या आहलो त्या लोकांक गूण केलें आज संवसारार पिडा बरोवन गेल्या जाल्यार सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं ती पिडा ती गूण करूंक शकता सोमी पिडा गूण करूंक शकता देवाचे उतार म्हणटा अनेक उतार आमी काडया मुखार पूण सबार पातका उपरांत पुंक्याक दिल्लें कुरपें देणें देवान हें देणें कुरपें देणें दिलां आतां देवाची कृपा आसा कुरप्या देण्या वरवीं देवाची कृपा देण्या वरवीं निराप्ती म्हणल्यार पैसल हाडूंक पावलें एक मनशा वरवीं ताच्या पातकाक लागून मरणान आपली राजवटी चलयली एका मनशाच्या पातका वरवीं मरणान सगळ्या संवसाराच्या वयर राजवटी चलयली म्हणून देवाचे उतार सांगता राजवटी चलयली तर खरें खरें जाल्यार एक मनशा जेजू क्रिस्त केल्ल्यान तो मरिपात आनीक कितलो व्हरतो देवात हांव दाराळ कृपा आनी नितविवंतपण धर्मार्थ देणें जोडली ताच्या क्रिस्ता मरिपात जिवीत जोडटली आनी राजवट चलयतली मोगाचें न्हू क्रिस्त ह्या संवसारार आयलो येवन तुज्या पातका खातीर म्हज्या पातका खातीर सगळ्या संवसाराच्या पातका खातीर तो कुर्सार मेलो ताणें जरबाचे मार केले कोणा बसत तुज्या बसत सगळ्या संवसाराच्या लोकां बसत जरबादाचे मार केले ताणें देवाचे उतर म्हणटा ताच्या गायांनी आमी गूण जाल्या म्हण ताणें रगत वळयलें कित्याक रगत वळयलें आमच्या पातकाच्या बक्षण्या खातीर मनशा कुळाच्या पातकाच्या बक्षण्या खातीर ताणें रगत वळयलें मनशाचो शिराप काडच्या खातीर तो कुर्सार उमकोडलो देवा बापान सगळ्या संवसाराचो शिराप सगळ्या संवसाराच्या पाताक आपल्या पुता वयर गेलें आनी तो कुर्सार उमकोळून कुर्सार ताणें प्राण सोडलो कित्याक एका पातकी मनशाक एक शिराप पडल्या मनशाक त्या कुर्सार मार जाल्लें लेकीन मनशा कुळाच्या बदलाक सोमी खुद ह्या संवसारात येवन कुर्सार मेलो आमच्या पातका खातीर मनशा कुळाच्या पातका खातीर मरून तिसरे दिसा जिवांत उठलो कित्याक तुवें जिवांत उठाचें म्हण कोण कोण सत मानता गे
आज संवसारार सोम्याक सत म्हणटात, लेकीन काळजांत पाती येनात आनी तोंडांत उसारनात. देवाचे उतार काले म्हणटा. रोमाकाराचे पवित्र 10 अध्यायांत काले म्हणटा. ती म्हणटा तुवें सुवार्थ आयकायचे. सोमी जेजू ख्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो म्हज्या पातका खातीर, हांवें केल्ल्या पातका खातीर, म्हज्या शिरापा खातीर ह्या संवसाराक सोमी आयलो. कुर्सार मरून तिसरे दिसा पुनार जिवंत म्हणून तुज्या काळजांत पातयेशी जाल्यार आनी तोंडांत तूं उसारशी जाल्यार तुका सोडवण जाताली. काली पाती येल्यार तुका सोडवण जायना. तुवें काळजांत पातयेजे, दड पातयेजे, तुवें पाश्चाताप जायजे. हांव एक पातकी जावन आसा. सोम्या मुखार हांव उबा रावंक योग्य न्ही. हांव सोम्या मुखार उबा रावंक योग्य न्ही. सोम्या म्हजी पातकां तूं बक्षी. हांव एक पातकी जावन आसा. तुवें बक्षण हें मागून काळजांत हांव पातयेवन सोमी जेजू क्रिस्त म्हजो सोडवणदार म्हूण तोंडांत तूं उसारशी जाल्यार तुका सोडवण जाता. कोण कोण सत म्हणटात की ताका सोडवण जाता, कोण कोण तोंडांत उसारतात की ताका सोडवण जाता म्हणून पवित्र पुस्तक सांगता. ताका सोडवण जाता. त्या बसत सोम्याक तोंडांत उसारूंक आसा आमी. कित्याक देवाचे उतर म्हणटा कोण कोण उसारता गे, तोंडांत उसारता गे ताका केन्नाच मरण येवचें. कित्याक सोम्यानी केन्नाच मरना. सोम्यान आमकां बचाव केला. सोम्यान रावचें, दुसरें खंयूय रावना. तुज्या काळजा भितर रावचें ताणें. तुमी जावन आसात म्हजें मंदीर म्हूण सोमी सांगता. तुमी म्हजें मंदीर जावन आसात. तुमी नेणांत गाय म्हणटा. पयले कोरिंथकाराचे पवित्र 3 वळेंत 16 वळ म्हणटा तुमी जावन आसात म्हजें मंदीर, तुमी नेणांत गाय, हांवें ती वस्ती करचो जागो जावन आसा म्हणटात. कोण म्हजें मंदीर पाड करतात की हांव ताका नाश करतलो म्हणटा. सोम्यान मोगाचें न्हू आमच्या काळजा भितर रावचें. दुसरें खंयूय सोमी रावना. तो काळजा भितर रावंक आशेता. तुमी सोमी म्हणटा कितें तुमी पोटाक खातात की तें तुमकां मेळना म्हणटा. म्हळ्यार सगळ्यो वस्तू संवसाराचे सोम्यान ते शुद्ध केल्यात. कितें तुमी पोटाक खातात की तें तुमकां मेळना, तें भायर वता. लेकीन तुमच्या काळजांतून कितें भायर येता गे तोंडांतल्यान तें मनशाक मेळटा. मनशाक तें मेळटा. मनशाक पाड करता, मनशाक वायट करता. कितें तुज्या काळजांत आसा की तें तुज्या तोंडांत येता म्हणून सोम्याचें उतर सांगता. त्या बसत आमच्या काळजांत आज कितें आसा, कितें बरलो आमच्या काळजांत. आमच्या काळजांत कितें मुसोर आसा गे, राग आसा गे, खोटेपण आसा गे, नाबक्षणे आसा गे, ह्या वायट उतरां आसात गे, ह्यो कोळ्या काळजांत आसल्या ती तोंडांत येतात. त्या बसत ही काळजांत आसलीं उतरां काडूंक आसात. आमी एक नवी जिणी जिवंक आसा. त्या बसत ह्या संवसारांत सोमी आयिल्लो. मनशान एक नवी जिणी जियेजे, पोरणे सगळें ताचें वसाजे आनी नवी जिणी जियेजे म्हणून देव आशेता. आज हर एक मनशान एक नवी जिणी जियेजे म्हणून सोमी आशेता. पाताक रोडून ताणें जिणी बदलून सोम्याच्या वाटेन चोलाजे म्हणून सोमी आशेत आसा. दोनी हात उबारन सोमी आपेत आसा. आज संवसारार काळोख भरला, कित्याक पिडा भरल्या. तुमी पळयतात चारय कुशीन पळयल्यार पिडा आसा, समस्या आसा, खोटेपण आसा, पोटी आसा, पोटी पोटी पोटी. लेकीन हे सगळे नाश करूंक ह्या संवसाराक सोमी आयिल्लो. आज ते नाश जाय जाल्यार, तो काळोख दावाजे जाल्यार तुजो पात्र जावन आसा तातूंत. सोमी म्हणटा हांवें सगळें काम सोंपयलां, कुर्सार संपवून हांव पुनार जिवंतपण जालां. आतां सगळो अधिकार म्हाका दिला, तो अधिकार हांव आज तुका दिता. आज कितेंय पिडा गूण करचें जाल्यार तूं जायजें मोगाचें. सोम्याक तूं जायजें. सोमी डायरेक्ट येवन करना. सोमी कुडींत आसतना करतालो. ह्या संवसारांत कुडींत आसतना ताणें पिडा गूण केल्या, जंवसाराक धांवडेला, कोड गूण केल्या, वाऱ्याक रावयला,
उदका वयल्यान सोल्ला सगळीं कामां अजापां ताणें केल्यांत. लेकीन आज अजापां जायजें जाल्यार ताका तूं जायजें. ताका तूं जायजें. तुजे मरीपतूच तो ह्या संवसारांत अजापां करूंक आशेता. तूं जाय जाल्यार तुवें कितें करुचें? तुवें पताक रोडून जिणी बदलचें आनी सोमी जेजू म्हजो सोडवंदार म्हूण तुवें काळजांत पातयेवन तोंडांत सुसारचें आनी सोम्याच्या वाटेर चोलाचें. सोमी म्हणटा हांव तूं वाट जावन आसा, हांव तूं सत जावन आसा, हांव तूं जीव जावन आसा. त्या वाटेर आमकां चलोवंक आसा. त्या वाटेर आमकां चलोवंक आसा. चोलाचें जाल्यार तुवें या हांवें घट निर्धार करूंक आसा. घट्ट निर्धार करूंक आसा. संवसाराक पाठ करूंक आसा. ह्या संवसाराक पाठ करूंक आसा आनी सोम्याचे वाटेर चलोवंक आसा. वाटेर चलो जाल्यार कितें जायचें? ही सोम्याची जिवंत उतरां तुज्या काळजांत आसाचें. हे उतार तुज्या काळजांत आसाचें. कित्याक उतार म्हळ्यार सोमी जावन आसा. आदी म्हाका उतार बापा लागीं आसलें. तें उतार ह्या संवसाराक मनीस जावन आयलें. तो जावन आसा सोमी जेजू क्रिस्त जावन आसा. आज आमी पयत पुस्तकांत पळयता उतरां ही सोम्याची उतरां जावन आसात. हांतू जीव आसा ह्या उतरांत. ह्या उतार तुज्या काळजांत आसा जाल्यार तुका काळोखाच्या विरुद्ध रावयेत. काळोखाक धांवडोवंक जाता ह्या उतरां दोरी. उतर तुका सहाय करता. देवान पवित्र आत्मो दिला. कित्याक तुज्या बसत म्हज्या बसत देवाचो आत्मो ह्या संवसारांत दिला. मोगाचे न्हू आज देवाचो आत्मो राखता येता. केदाळां तूं ह्या काळोखाक धांवडोवंक वता गे म्हूण. काळोखाक धांवडे जाल्यार तूं जायजें. तूं काळोखांत आसची जाल्यार आसती जाल्यार त्या काळोखाक धांवडोवचें कशें? तूं समस्या पिडा आनी कितें समस्या हे समस्या बरोवन नासल्यार पिडा धांवडोवंक तुजे वटी जायना. एका कुड्ड्याक दुसऱ्या कुड्ड्याक वाट दाखोवंक जायना. ते दोगी वचून पोंडांत पडटात. पूण देवाचें उतर सांगता त्या बसत मोगाचें न्हू. सोमी म्हणटा सत तुमी सत सदां सत तुमकां मेळटलें, सत तुमकां सुटका दितलें म्हणून. सत म्हळ्यार कालें, सत म्हळ्यार देवाचें उतार जावन आसा. सोम्याचें उतार जावन आसा. हें उतार मात्र तुका ह्या संवसारांत जिवंक शिकयता आनी मुखल्या संवसारार तुका व्हरून पावयता. सोमी म्हणटा हांव खंय आसा थंय तुमी आसाचे म्हणटा. एक वेळ सोमी आयल्ले कडेन आमी वचचे जाल्यार आमकां देवाचें उतार जायचें. देवाच्या उतराची आमकां समजणी जायचें मोगाचें न्हू. एक वेळ ती समजणी तुजे कडेन नासल्यार तुका ताच्या फाटलो करूंक साध्य ना आनी तो आयल्ल्या कडेन वचूंक जावचें ना. मोगाचें न्हू आमकां खंयचेय धर्म सोम्या लागीं आपोवन व्हरना. खोले धर्म आमकां आपोवन ह्या संप्रदाय कितेंय सोम्या लागीं व्हरना. सोम्यान वचत जाल्यार सोम्याचे हुमेटू तुजें रिलेशनशीप आसाचें. तुवें सोम्या खातीर जियेचें. केदां तूं निर्धार करता की हांवें सोम्या खातीर जियेचें म्हणून ते दाना सोमी तुज्या खातीर सगळें करूंक शकता. एक वेळ तूं म्हज्या बायले खातीर हांवें जियेचें, ह्या म्हज्या भुरग्यां खातीर हांव जियेता. इतले कश्ट हांव काडटा येता संवसारार. इतलें काम करता येता. सकाळ जावन सांज म्हणसर हांव काम करता येता. म्हज्या बायलेचें पोट भरचे खातीर, भुरग्यांचें पोट भरचे खातीर, आस्त करचे खातीर, ह्या बंगलो करचे खातीर, ह्या स्टँडर्ड लायफ जियोवचे खातीर तूं शिंची जाल्यार तुजें लायफ, तुजें जिवीत कांट्या झाडाचें जिविता बरी आसतलें. तें काळोखाचें जिवीत आसतलें. कित्याक तूं तुजे बसत जियेता तसाय. सोम्या खातीर जियेनाय. केदां तूं सोम्या खातीर जियेता गे ते दाना सोमी तुका कितें कितें जाय ह्या संवसारार सगळें दिता. आज कित्याक संवसारार कुटुंबांनी बेजाराय, समस्या, डायवर्स, नासमाधान हें पुरा कित्याक बरोवन आसा मोगाचें न्हू. कित्याक गे म्हळ्यार
तुमी ह्या हाच्या खातीर जियेतात आसा, सोम्या खातीर जियेनात. सोम्या खातीर जियेले सोमी हे सगळें दिता. आज तुमी ह्या खातीर जिये, म्हज्या कुटुंबा खातीर जियेता हांव, या म्हज्या भुरग्यां खातीर जियेता, भुरग्यांच्या एज्युकेशना खातीर हांव जियेत आसा, हें सगळें दीस रात हांव मेहनत करता म्हळ्यार तुका समाधान आसचें ना. तूं कितें अशें हांव करता म्हणून सांगशी जाल्यार तातूंत समाधान ना, तें कोडसाण आसता तातूंत स्वीटनेस आसना. कित्याक तूं सोम्या खातीर जियेताय गे, सोम्या खातीर जियोंक निर्धार करताय गे आनी सोम्या खातीर जियेताय गे, तेन्ना हें सगळें तुका सोमी दितलो. बरी बायल दितलो, बायल तुजी बरी मोग करतली, भुरगीं तुजी बरी मोग करतली, तुवें काम हात घाल्लें काम सक्सेस जातलें, तूं खंय काम करता त्या बॉसा जावन तुका समाधान मेळटली, सगळें स्मूथली चलतलें. एक वेळें तूं तुज्या खातीरच जियेता जाल्यार बॉसा जावन तुका समाधान मेळचें ना, बायल येतान तुका समाधान मेळचें ना, भुरग्यां जावन तुका समाधान मेळचें ना, तुज्या रावल्ल्या घरांत तुका तृप्ती आसचो ना. त्या बसत आज सोम्या खातीर जियोवची गरज आसा. कित्याक तूं सोम्या खातीर जियेताय गे, तेन्ना हें सगळें तुका मेळटलें. बायल तुजो मोग करतलो, आज तुजो बायल मोग करना, तुका बायलेर डावट, बायले तुजेर डावट. कित्याक तूं तुज्या खातीर जियेताच आसाय. सोम्या खातीर जियेता जाल्यार समाधानाचें जिवीत, संतोशाचें जिवीत. आज तूं आशेताय संतोशाचें जिवीत आसताय गे, ह्या समाधानाचें जिवीत आसताय गे, सोम्या खातीर जिवंक निर्धार कर. कित्याक तूं सोम्या खातीर जिवंक निर्धार करताय गे, हें सगळें सोमी तुका दिता. तुज्या भुरग्यां जावन समाधान मेळटा, भुरग्यां जावन आसो मेळटात, तुज्या बायले जावन आसो मेळटात, तुवें हात घाल्लें काम तुका सक्सेस जाता. कित्याक आकाशाच्या सकयल ह्या भुमीच्या वयर दुसरें नांव ना, एकच नांव, तें जावन सोम्याचें नांव, जेजू क्रिस्ताचें नांव. त्या नांवांत मात्र सोडवण जावन आसा. कित्याक त्या सोडवणदार तुजो म्हूण काणकोण घेताय गे आनी त्या वाटेर तूं चलताय गे, ते दाळा तूं आशिर्वाद जोडून घेतलोय. आज जायत्या लोकांनी मोगाचो न्हू आशिर्वाद म्हळ्यार पयशे, बंगलो, ह्या सगळे गिरेस्त म्हणून चिंतल्या. आशिर्वाद म्हळ्यार ते न्ही मोगाचो न्हू, तो एक पाठ जावन आसा. आशिर्वाद म्हळ्यार तुका समाधान, बरी भलायकी, तुका तृप्ती जायजे, हरये कडेन गेल्ल्या कडेन तृप्ती. ते जाणा तुजें समाधान, तुजें संतोश, तो संतोश तुवें दुसऱ्यांक मेळाचे. ते जाणा मात्र तुका एक बरें जिवीत ह्या संवसारांत जिवंक जातलें. ना जाल्यार कशें तूं कांट्या गुड्याच्या मदें वताना तुका पांयाक कांटे लागतात गे, तशेंच तुज्या जिवितांत लागतात. त्या बसत क्रिस्त जिवीत म्हळ्यार मोगाचें न्हू, बारी इजी जिवीत जावन आसा, सिंपल आनी इजी जिवीत जावन आसा. खाली सोम्यार आमी विश्वास दवरल्याशें. विश्वास दवरिल्यार सोम्याक तूं समजून काणी जाल्यार हो पयत पुस्तक तुवें वाचिचें. हो पयत पुस्तक मात्र तुका सोम्याच्या वाट्यान चलोवंक शिकयता आनी ससनाचे जिविताक व्हरून पावयता. हे पयत पुस्तक सोडून तूं दुसरें खंयचेंय तुवें उतार तूं आयकेशी, दुसरें खंयचीय समजून तुवें काण घेशी, तुका सोम्या लागीं व्हरून पावयना तें. मोगाचें न्हू, आज आमकां कळना दीस येतलो, हर एका मनशाक एक दीस आसा. मनीस कोणूय मोगाचो न्हू, ह्या संवसारांत परमनंट ना. एक दीस ना जाल्यार एक दीस हो संवसार सोडून वचोंक आसात. त्या दीस कळीत जातलें, हो हांव ह्या संवसारांत कसो जियेलो, हांव म्हज्या खातीर जियेलो, कांय व्हरून वचना. मोगाचें न्हू, तुज्या खातीर जियेशें जाल्यार तूं कांय व्हरून वचनाय. सोम्या खातीर जियेशें जाल्यार तूं जायतें व्हरूंक तुका साध्य जाता. ह्या उतरां तरेन देव तुमकां आशिर्वाद करून. आमेन. मागणें करुया. मोगाळा बापा, तुका हांव काळजांतल्यान आर्गां दितां. तुजीं भुरगीं तुजें उतार आयक आनी सोम्या. ह्या उतरां धरून तांची तुवें म्हत्वपान केल्ल्या खातीर आर्गां दितां. सोम्या तांच्या खातीर जियेनासतना सोम्या खातीर जियोंक हांकां सहाय कर म्हजे लेगीत प्रार्थना मागतां. तूं वाट सत जिवीत जावन आसाय. सोम्या हांकां सहाय कर, देवाच्या पवित्र आत्म्या हांकां सहाय कर म्हूण मागतां. जावंक पुरो ही पिड्यांत जावंक पुरो
समस्या आसूं पुरो, बेजारार आसूं पुरो, काम नासतना आसूं पुरो, सोम्या सगळें दिवंक तूं शकतलोय, काम दिवंक शकतलोय, हांचे संतोश दिवंक तूं शकतलोय सोम्या. देवा बापा तुका हांव अर्गां दितां, हांव ब्लेस करता सोम्या. हे कुटुंब ब्लेस जावन कोण कोण हे प्रोग्राम पळयतात की हांव ताका सोम्या आशिर्वाद रिलीज करता. ही आशिर्वाद जावन कोण पिड्यांत आसात की सोम्या येत्त घडयेर सोम्या तांची पिडा गूण जावन सोम्या तांकां आपड म्हूण तुवें लेगीत प्रार्थना मागता. तुवें तांकां आपडल्या खातीर अर्गां दिता. तांकां तुवें समाधान नातल्या समाधान दिल्ल्या खातीर अर्गां दिता. ती समाधान जावन घेया तुमी. सोम्या तूं बरो जावन आसा. आमचें मागणें आयकलें, तुवें ताका जबाब दिली सोम्या. बापा हे मागणें मागता तुजे पुता आमच्या सोम्या जिवचे नवे. आमेन. हे कार्यक्रम पळयल्याक तुमकां देव बरें करूं. आमेन.